आमकां शिकप आसा, देवाचें उतर आमच्या हातांत आसा, वाचूंक आमकां पुरसोत ना, देवाचें उतर परगट करूंक आमकां वेळ ना. आनी आमच्या भुरग्यांक इंग्लीश मिडियम आशिल्ले वरवीं कोंकणींतलो बायबल वाचूंकूच येना. वाचपुता he be I don't know to read, how to read, I am English girl, I am English boy. आं, मागीर उडली मायन वाचचें कळ्ळें की सांजू आमच्या सुवातेंतली ती बिकोन बिकोन वाचतना ही भुरगीं आं आं वय माय वय माय आमेन जालें. मोगाळ पुत्रा सोवे वाड मम्मे काना गुड दिसरी केली मोबायला बसली केलें कालें केलें म्हूण तांकां गोतना. एक दीस एका घरा गेलो जेवणाक, थंयसर तांतीन दवरलें. भुरगें म्हणटा जेवल्या उपरांत मम्मी तांती दिवं ना हिंगे, तांती केलें न्ही पुता, हांवें खावंक कुतना, तांती केलें तुवें, हांवें खावंक कुतना. हांवें म्हणलें तांती केलें जाल्यार सरलां आसता आहलें, सरली ना ना हांवें दिलां. ह्या भुरग्यान मोबायला पळोवन पळोवन सरलो समेत तांती गेलां, तांचें सरलां आसचें खंय खंयच्यान वरीची भुरगीं हे देवा. कळ्ळें? आमकां तांती गावूंक नातिल्लें आदीं बिकणां, आतां ती भुरगीं तांती सरलां काण खाताना म्हाका बिकणां सोडाच येता. हांव बिकणां काण सरलां काण लोक खातालो, ती बिकणां काण काण थोडी नक्षे भितर विकतालीं थोडीं सरलां, मागीर काडचें नक्षेन ती. आमची बिकणां आतांची तांतयां सरलां समेत गांवची आत कोली मनशां. Praise the Lord, hallelujah. हांव सांगता तुमकां बरो आसूं येतात न्ही की तुमी तशेंच करता म्हूण जालें. तांत्या तांतयां गाया सरलां म्हूण उडया जायत की ह्या मोबायलाच्या पिशेपणांत तुमी तांतयां खाया सरलां सोडा. कळ्ळीं? देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाची स्तुती करूंक जाय त्या घरा मुखार. देखून कुटुंबांत वडील आसलेल्यांनी आवयन बापायन भुरग्यांक सांगाता घे जाय आनी आल्तारी मुखार देवाची स्तुती करी जाय. कशें? खाली आमच्या बापा म्हळ्यार पावना, नामार मुरये म्हळ्यार पावना. कळ्ळें की आमच्या बापा नामान मुरये देवाची स्तुती जायना, तें मागणें, तें एक मागणें. देवाची स्तुती म्हळ्यार किर्तनां वाचचीं, 150 किर्तनां आसात, देवाची स्तुती करनासात ती. किर्तनां म्हळ्यार देवाच्या महिमे गितां गावची. सदानी सोम्या गीत तुजें गाता जिणी सर मोजी. तुमी कोण्णी उलयनात, म्हाका आत्तां पळोवन आसात ओ कितें बोगळटा पळय पळया ही कितली आतां उठली म्हळ्या जागी जाल्यान. Very good. खालें जळारी मारतात गे. Very good. पळया सदानी सोम्या गीत तुजें गाता जिणी सर मोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकताय म्हज्या लागीं उलयताय म्हाका तूं आयकताय म्हजे संगी जेजू तूं अपुरबायचें न्ही गे. आं मागीर हरये गडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका भक्तीन गितां गन संतोसाची सोम्या तुका. कितल्या बरी अंतर आसा न्ही गे. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काय असली निरंतर अर्दो घंटो कांतारां म्हणूंक जायना गे. सोम्याची स्तुती करूंक जायना गी. वेळ आसा आमकां, वेळ आसा आसा. Praise the Lord, hallelujah. आस्तावन आनी मुखार अर्दो घंटो दिसाक 24 वरांत अर्दो घंटो पर्यंत कितले कितले घंटे आसात एका दिसाक? हा न्हिदोंक कितले घंटे? 12 घंटे, 8 घंटे. येद्देवा 8 घंटे न्हीद. आं जेवंक कितले घंटे? थोड्यांक 4 घंटे मोबायल पळयतल्यांक, थोड्यांक 5 मिनटां, थोड्यांक 1 घंटो, कितलेय दोडा. काम करूंक कितले घंटे? थोडे 1 घंटो की म्हण, नो प्रॉब्लेम, 8 घंटे दवरा. अर्दो घंटो म्हणी देवाची स्तुती करूंक दवरा. अर्दो घंटो म्हणी. आयकता की तुमकां आतां बसुल्ल्यांक आयकता की? आं, आयकल्यार आतां उबारा. Praise the Lord. आं, तुमकां आयकता की तें रुखा म्हळ्यार आंबे काडनाकात. Praise the Lord. आं, तें आयकता मो? अर्दो घंटो म्हणी देवाची स्तुती करूंक आमी दवरिची. स्तुती म्हळ्यार असली गितां गावची, किर्तन वाचचें, गितां गावचीं, किर्तन वाचचें, गितां गावचीं, किर्तन वाचचें, गितां गावचीं. आनी पळया कितली बदलावण तुमचें थंय जाता, कितलें बरेंपण तुमचें थंय जाता, कितलें नवासव तुमचें थंय जाता. खंयच्याच तरेत रेवेची गरज पडची ना तुमकां, खंयच्याच मागण्याची गरज पडची ना तुमकां. तुमचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां वळोवन कशें येतली, जिविताची जर तुमच्या आल्तारी मुखान तुमच्या घरांत वळोवन येतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. थोड्यांक हात ना. Praise the Lord. हात आसली उबारा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तूं आनी तुजें घराणें सांगाता मेळोवन देवाची स्तुती करूंक जाय. निरंतरी देवाची स्तुती, तुजो श्वास आसता बरयान देवाची स्तुती करूंक जाय. देखून एक गीत गावया. हांवानी म्हजें घराणें देवा तुजी कालें येना गे. हांव शिकयतां उपकार म्हणया जायत गे. पयलें बसा, पयलें हांव शिकयतां, मागीर आमी म्हणया सांगाता. ब्रदर स्टार्ट. हांवानी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. हांवानी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. स्तुती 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 करतले म्हण. हांवानी स्तुती म्हजें घराणें देवा तुजी स्तुती करतले. जोर्दनेचे अल्तडी, जोर्दनेचे पलतडी, जोर्दनेचे अल्तोडी, जोर्दनेचे पलतोडी, कैसर हांव आसल्यारी, कैसर हांव गेल्यारी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, देवा तुका सदां खालत जातले. देवा तुका सदां कलते जातले. एकटी म्हणया सगळी, सगळं म्हणेंगे. हांवानी म्हज्या घराणें. Ready, 1 2 3 start. हांवानी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. सांगता. हांवानी म्हजें घराणें स्तुती करतले. जोर्दनेचे अल्तडी, जोर्दनेचे पलतडी, जोर्दनेचे अल्तोडी, जोर्दनेचे पलतोडी, कैसर हांव आसल्यारी, कैसर हांव गेल्यारी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, देवा तुका सदां खालत जातले. देवा तुका सदां कलते जातले.